अध्यायी 4 कायन आणि आबेल. मनशान येवे आपले बायलेकडे एकवट केलो आणि ती गर्भेस्त जाली आणि कायनाक प्रसूत जाली. तिणे म्हळें, सर्वेस्पराचे दयेन म्हाका एक चरको भुरगो मेळ्ळो. त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक ती प्रसूत जाली. आबेल गोवळी जालो आणि कायन शेतकार. थोड्या काळा उपरांत कायनान शेतांतलो फळ वस्तू सर्वेस्पराक भेटयल्यो. तेच परी आबेलांनी एक प्रथम जनीत बोकरो आणि ताची चरब अर्पिली. आबेल आणि ताची बेटवणी सर्वेस्पराक मानवाली, पूण कायन आणि ताची बेटवणी ताका मानवाली ना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो आणि ताचें तोंड बावलें. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हळें, तूं कित्याक रागार जालाय आनी तुजें तोंड कित्याक बावलां? तूं जर बरें करशी, तूंय कित्याक मानवंक नजो? जर तूं बरें करिनाय, पाताक तुज्या दारा लागीं पारोत करून रावतलें. तुजेशी आसा ताची वडणी, पूण तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय. कायनान आपल्या भावा आबेलाक म्हळें, आमी भायर शेताक या. शेतांत उक्त्या जाग्यार ते आसतना कायनान आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आनी ताका जिवेशी मारलो. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक विचारलें, तुजो भाव आबेल खंय आसा? ताणें जाप दिली, हांव नेणा. हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें? सर्वेस्परान म्हळें, कितें केलें तुवें? आयक, भुंयत तावन तुज्या भावाचे रगात म्हाका बोब मारता. देखून तुजेर शिराप पडूं आनी जे धरणीन तुज्या हातांनी वार आयलेलें तुज्या भावाचे रगात घेवंक तोंड उगडलां, ते धरणी वयलो तूं भायर धांवडयलोलो जावं. तूं भुंय वसयतलोय तरी ती तुका फळ दिवची ना. प्रतवेर तूं पारपोळ आनी परदेशी कसो भोंवतलोय. कायनान सर्वेस्पराक म्हळें, म्हज्यान सोंसूंक जायना तसली शिक्षा ही. पळय, हे भुंयतलो तुवें म्हाका भायर घालाय. तुजे नदरेतावन हांवें लिपोवन रावचें पडटलें. प्रतवेर पारपोळ आनी परदेशी कसो हांवें भोंवचें पडटलें. हांव मेळ्ळों जाल्यार कोणीय म्हाका जिवेशी मारूंक शकतलो. सर्वेस्परान ताका म्हळें, तशें न्हय. जो कोण कायनाचो जीव काडटा ताचे कडचे 7 वांट्यांनी फारीकपण घेतलें. देखून कायनाक कोणेय जिवेशी मारिनाशें करूंक सर्वेस्परान ताचेर एक मोर मारली. कायन देवा मुखलो गेलो आनी उदेंतीक आसा त्या नोद देशाक वचून ताणें वस्ती केली. कायनाची संतत. कायनान आपले बायले कडेन एकवट केलो. ती गर्भेस्त जाली आनी हेनोकाक प्रसूत जाली. कायन एका शहराचो स्थापक जालो आनी आपल्या पुता हेनोकाचें नांव ताणें ताका दिलें. हेनोकाक इराद जल्मलो. इरादाक मेहुजायेल जल्मलो. मेहुजायेलाक मेतुशायेल जल्मलो आनी मेतुशायेलाक लामेक जल्मलो. लामेकाक 2 बायल्यो आसल्यो. एकलेचें नांव आदा आनी एकलेचें नांव जिल्ला. आदा जाबेलाक प्रसूत जाली. तंबानी जियोन गोरवांचे पोसाप करतल्यांचो पुरवोस तो. ताच्या बाबाचें नांव जुबाल. विणो आनी पिर्लूक वाजयतल्यांचो पुरवोस तो. जिल्लाई एका भुरग्याक प्रसूत जाली. ताचें नांव तुबालकायन. लोंकडाची आनी तांब्याची हातेरां ताणें केली. तुबालकायनाचे भयणीचें नांव नामा. लामेकान आपल्या बायलांक म्हळें, आदा आनी जिल्ला, आयका म्हजो ताळो. लामेकाच्या बायलांनो, उतरांक म्हज्या कान दिया. काडला हांवें जीव म्हाका गाय केल्ल्या एका मनशाचो, म्हाका मारलेल्या एका तरणाट्याचो. जर कायनाक मेळटा 7 वांट्यांनी फारीकपण, लामेकाक मेळटा 77 वांट्यांनी. शेताची संतत. आदावन परतून आपले बायले कडेन एकवट केलो
आनी ती एका चरक्या भुरग्याक प्रसूत जाली आनी तिणें ताका सेत म्हूण नांव दिलें. तिणें म्हळें, कायनान जिवेशी मारिल्ल्या आबेलाच्या जाग्यार देवान म्हाका आनी एक पूत फावो केलो. उपरांत सेताकय एक पूत जल्मलो. ताणें ताका एनोश म्हूण नांव दिलें. त्या काळार मनशांनी सर्वेस्पराचें नांव उलो मारूंक सुरू केलें.